नमस्कार. तुमच्या मुखार goanews.comचो पॉडकास्ट घेऊन येता संदेश प्रभुदेसाई. आनी आयचो पॉडकास्टाचो विशय आसा गांव जाला जाणटो जातलें गेम चेंजर कोंकणी नाटक. गोंयचो सगळ्यांत यशस्वी नाटककार म्हटल्यार राजदीप नाईक आनी तेची कला चेतना ही नाट्य संस्था. आनी तेचें सद्या गाजता तें नाटक म्हटल्यार गांव जाला जाणटो. हें नाटक घोग्यांनी प्रेक्षक ओडटा म्हणूनच हें नाटक गाजना. तेणें कितलेशेच नवे विक्रम केल्यात देखूनय तें गाजता. म्हादय सारक्या गंभीर अशा सामाजीक प्रश्नाचेर केल्लें नाटक पयलेच खेपे दर एका प्रयोगाक शेकड्यांनी लोक थिएटरांनी ओडून व्हरपाक लागला. हें नाटक फकत हिंदू लोक पळयना, तेच्याकय चड क्रिस्तांव लोक पळयतात. आनी केन्ना न्ही तो मुसलमानूय नाटक पळोवपाक गेल्लो दिसता. हें तर गोंयांत पयलींच खेपे घडटा. आनी तेच्याकय फुडली गजाल म्हटल्यार वेवसायीक पावंड्यार तिकेटी लावन ह्या नाटकाचे 6 शो लंडन जातले. देशा भायर परदेसांत जंय चड क्रिस्तांव लोक आनी तियात्राचो प्रेक्षक काम करतात थिंगा ह्या सगळ्या नजरांनी हें नाटक विक्रमी. देखून समेस्त कलामुगी गोंयकारांनी ह्या नाटकाक मना काळजात हावन येवकार दिवपाकूच जाय. राजदीप नायकाची नाटकां पयलीं हांव उमेदीन पळयतालो. पुंडलीक नारायण नायकान बरयल्ली कासुलो आनी शिरी रे शिरी अधांतरी ही तर म्हाजी सामकी आवडीची नाटकां. पूण मागीर ही नाटकां मागणी तसा पुरवठा हे लायनीर गेली. फकत विनोद करप आनी लोकांक हांसोवप हो नाटकाचो प्राण जालो. पळयतना म्हाजो स्वास अंदुपाक लागलो. हांवें बंद केली तिची नाटकां पळोवप. मात हालीं खूब तेंपान तेचें गांव जाला जाणटो पळयलें. पणजे कला अकादमींत जाल्ल्या 78व्या प्रयोगाक म्हाका घुस्मट आयलो थिंगाच्या तांत्रीक अडचणींनी. कलाकारांक तर घाम काडलो कला अकादमीच्या 3rd रेट उजवाड आनी आवाजा येवजणेन. तरीकय नाटक म्हाका खूब आवडलें. राजदीप नाईक हो निजाचो कलाकार. मोडिल्ली पालखी लेगीत हो प्रतिभावान कलाकार आपल्या खांदार घेवन कांयच न्ही कशी नाचयत नाट्यरसीक भक्तांचेर भार हाडपाक शकता. तेंच तो ह्याय नाटकांत करता. वांगडा तितलीच घोळिल्ली सुचेता नार्वेकार आनी हेर कितलेशेच कशिल्ले कलाकार वांगडा आसतातच. सहज सोबीत विनोद करीत गंभीर विशय लोकांच्या काळजांत घुसोवपाची कला तांकां साध्य जाल्या. पयलो अंक तर सुरू केन्ना जालो आनी सोंपलो केन्ना तें कळच ना. दुसरो अंक मात आमी करताले तोच स्ट्रीट प्ले कसो जाला प्रचारी थाटाचो. तेतूंत नाट्य उणें आनी प्रचारी भाशणां चड अशें जाल्ल्यान नाट्य मातशें शेणटा. पूण तरीकय राजदीप आपल्या प्रचारी थाटाच्या भाशणाचेर ताळयांचेर ताळयो घेयत वयता. म्हादयचो मोग तर दर एकल्याच्या काळजांत रिगोवपाक यशस्वी जाला हें स्पश्ट जाणवता. हे तेचे नाट्य प्रतिभेक मात खऱ्यांनीच सलाम. निवणें नाटक म्हटल्यार तरी कितें? लोकांक हांसयत खेळयत आनी रडयत लेगीत तेंच्या काळजाक हात घालतनाच तेंचो मेंदू चिंतनांनी झिणझिणावन सोडप. रातीची तेंची झेम पेड्ड्यार करप. दर एका प्रेक्षकां मदीं विचारांची नवी कोमरी फुलोवप. गांव जाला जाणटो हें नाटक ही गजाल करता हें मात शेर्त. आनी हांव सांगता तें म्हाजें मत न्हू. नाटक सोंपतकीर लोक मुद्दाम माचयेर येवन तेंचे लागीं भरभरून उलयतात. कोण सांगता आमकां म्हादयचो प्रश्न समजलो, जाल्यार कोण सांगता आमकां नाटक म्हणल्यार कितें तें आज कळ्ळें. कोण आशिर्वाद दिवन वयता जाल्यार कोण बेसांव. कांय जाण तर सांगतात कित्याक म्हूण नकळो पूण तुजें नाटक आमकां तियात्रा परस चड मानवता. तियात्रांतली कॉमेडी पोजडी आसता मात तुजी कॉमेडी देसेंत चोयन कशी दिसता. पोट धर धरून हांसो येता. आनी देखूनच साश्टी सारक्या वाठारांनी तर सभाघरांत 80% क्रिस्तांव लोक आसतात. लंडन वचच्या आदीं ह्या नाटकाचे 92 प्रयोग जाल्ले आसताले. 90 आनी 2 तेतूंतले चडांत चड एके साश्ट तालुक्यांत जाल्यात. लंडना सावन परत येतलो तेन्ना राजदीपाचो जाणटो गांव 100चे लागीं पाविल्लो आसतलो. तेच्या काणी नवी युगाचे ह्या राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरणा वेल्या नाटकाचे तर 184 प्रयोग जाल्ले. 184. आमच्या भुरगेपणांत
म्हळ्यार 1960-70च्या दशकांत कोंकणी नाटक म्हणल्यार फार्स अशें समीकरण जाल्लें. नाटकां परस एकांकी चड जाताल्यो, त्योय बी शाळांच्या स्नेह संमेलनांनी म्हळ्यार गॅदरिंगांनी चड. उपरांत कला अकादमीच्यो कोंकणी नाटक सर्ती सुरू जाल्यो आनी कोंकणी नाटक अचकीत एका वेगळेच उंचायेर गेलें. हेर नाटककार आशिल्लेच, पूण खासा करून पुंडलीक नायकान गाजयिल्लें हें पर्व अशें म्हणुयात. हेचेर चड सविस्तरपणान हिंगा बरयना, नाजाल्यार आनीक कितलींशींच नाटकां आनी नाटककारांच्या नांवांनीच हो लेख भरतलो. पूण ही नाटकां कला अकादमीच्या सभाघरा भायर चल्लीं नात, लोकां मदीं पावलीं नात, वेवसायीक पावंड्यार तर नाच ना. कितल्याशाच नाट्य संस्थांनी आनी कला अकादमीच्या रंगमेळ रेपर्टरी संस्थेनी प्रयत्न केले, पूण तितले यशस्वी जाले नात. 1990चे दशक येयसर गांवांतल्या लोकांचें शारीकरण जावपाक लागिल्ल्यान गांवच्या जात्रांतली मराठी हौशी नाटकां बंद जावपाक लागिल्लीं. अचूक हीच संद तरणाटो नाट्य कलाकार राजदीप नायकान उखल्ली. पुंडलीक बाबान तेचे खातीर खासा वेवसायी नाटक बरयलें, तिरंगी चक्रा चक्री. म्हाका दिसता 1998 वर्सा हें नाटक सुमरा भायर गाजलें. लोक पयशे फारीक करून कला चेतनाची नाटकां व्हरपाक लागले. वर्सान वर्स नाटकांची मागणी वाडपाक लागली. एक राजदीपूच एकाच सिजनाक वांगडाच 4-4, 5-5 नाटकां करपाक लागलो. तेतूंतल्यान स्फूर्त घेवन हेर तरणाटे फुडें सरले. फोंडेचो प्रशांत सत्रकार, सत्तरीचो विशाल गांवस, कुडचडेचो मयूर नायक अशे कितलीशेच. आयचे घडये वेवसायीक पावंड्यार नाटकां करपी वट्ट 35 पंगड गोंयभर आसात, खासा करून फोंडे, सत्तरी, दिवचले आनी कुडचड्यार. दर एका पंगडाचे उणेच सरासरी 30 प्रयोग धरले जाल्यार लेगीत ह्या कोंकणी नाटकांचे हजारभर तरी प्रयोग गोंयभर जातात. पूण ही चडशी निम्न वेवसायीक स्वरुपाची नाटकां. आयोजक पयशे फारीक करतात आनी प्रेक्षक फुकट नाटक पळयतात. उपरांत 2001 वर्सा मिक्सिंग फिक्सिंग नाटकांतल्यान राजदीपान तिकेटीचे प्रयोग लावपाचो आनीक एक प्रयोग सुरू केलो. पयलीं प्रतिसाद उणो मेळटालो, पूण फाटल्या 20 वर्सांनी ल्हवू ल्हवू हो प्रयोगय यशस्वी जावंक लागला. गोंयचो हिंदू समाज तिकेटी काडून नाटकां पळयतालो ती महाराष्ट्रांतली मराठी नाटकां, पूण आतां कोंकणी नाटकांय पळोवपाक लागला. तेचे उरफाटे तियात्रांचे त्याचे प्रयोग तिकेटींनीच चड जातात. गांवच्या फेस्तांक जावपी तियात्र उणे जाल्यात. पुराय भारत देशांतय तिकेटीच्या नाट्यप्रयोगांक देंवती कळ लागल्या. 20व्या शेंकड्यांत मराठी, गुजराती, हिंदी वा बंगाली नाटकां वेवसायीक पावंड्यार तुफान चलतालीं, पूण 21वा शेंकडो येयसर ती वेवसायीक इंडस्ट्री गलगलाक येयल्या. कोंकणी तियात्र मात आयज लेगीत वेवसायीक पावंड्यार माची गाज जैत आसा. आतां तर चडसो गोंयकार लंडनाक वचत सावन थिंग तर दिसाक तियात्रांचे 4-4 प्रयोग लेगीत जातात. म्हळ्यार पयलीं मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतनांत जाताले तशें. ह्या तियात्रांची काणी मजेशीर आसा. तेन्ना त्या तेंपार क्रिस्तांव गोंयकार चडसो काम करपाक मुंबय वयतालो आनी थिंगाच्या गांवच्या कुडांनी रावतालो. आपल्या मनरिजवणे खातीर उत्तर गोंयचे कलाकार थिंगा जागोर करताले आनी दक्षिण गोंयचे फेळ म्हळ्यार इंत्रुजांतलो खेळ. पूण ह्या दोनूय प्रकारांनी पोजडे विनोद वाडत चलिल्ले. तें पळोवन बार्देस तालुक्यांतल्या आसगांवचो लुकाजीन रेबेर हो तरणाटो कलाकार बेजारलो. ही गजाल 132 वर्सां फाटली. 1892 वर्साची 1892. तेन्ना इटालियन बॉय हो ऑपेरा भारतांत येयलेलो. त्याचो बेक स्टेज आर्टिस्ट जावन लुकाजीन बाब पुराय भारतभर भोंवलो आनी ते परत वयतना तेंचो नेपथ्याचो म्हळ्यार पुराय सेट जो आसा तो तेणें सवाय भितर विकतो घेतलो. तोच ऑपेरा इटालियन भुरगो ह्या नांवान तेणें कोंकणी केलो आनी 7 एप्रील 1892 ह्या वर्सा पयल्या कोंकणी तियात्राचो प्रयोग मुंबय जालो. युरोपी आधुनीक थिएटरांतल्यान स्फूर्त घेवन सादर जाल्लें पयलें आधुनीक कोंकणी नाटक हें. तेतूंत आनीक एक गजाल घडली. हो सेट बदलपाक खूब वेळ वयतालो. मागीर मदले वेळार कितें करप? तियात्र करपी चडशे कलाकार मुजग वाजोवपी आनी गावपी आसले. तेणी नवी आयडिया काडली. फाटल्यान सेट बदलायतना प्रवेशाचो पड्डो उडोवप आनी फुडल्यान येवन कातार म्हणप. तेतूंतल्यानूच फुडें कातारांचे सोलो, ड्युएट,
ट्रिओ, चौको वा क्वार्टेट असे वेगवेगळे प्रयोग सुरू झाले. मुखेल काणी 7 भागांनी वाटून 7 पड्ड्यांचो तियात्र सुरू झालो आणि मदीं मदीं काणये कडेन कसलोच संबंध नाशिल्लीं वेगवेगळ्या विशयां वयलीं कातारां. देशांतलो आनी घडये पुराय संवसारांतलोय आसत संगीत नाटकाचो हो एक अभिनव प्रयोग. तेन्ना सगळे तियात्र हे ऑपेरांचे अणकार आसताले आनी सादे सुदे ऑपेरा न्हू, शेक्सपियराची गाजिल्ली हॅम्लेट, रोमियो अँड ज्युलियट असली नाटकां लेगीत. तेतूंतल्यानूच जुआंव आगुस्तीन फेर्नांडीसान म्हटल्यार पाय तियात्रिस्टान निजाचे तियात्र बरोवपाक सुरवात केली. थळावे विशय घेवन, तेय बी सामाजीक विशय घेवन. तेंची नांवांच चोयल्यार तुमकां गमतलें. रिवोल्ट दी सोत्तोरी, भाटकारा, कुणबी झांकी, बेबदो, दोतीचें केस्तांव, वावराडी अशे जायते तियात्र. पोर्तुगीज भाशेंत थिएटराक तियात्रो म्हणटात. तेतूंतल्यान थियात्र म्हणटें पयलें सुरू जालें. उपरांत थिएत्रो, थिएत्र, तियात्रो, तियात्र अशें करीत करीत निमणें तियात्र हें उतर रूढ जालें. गोंय मुक्त जातकीर हे तियात्र गोंयांत येयले आनी तिकेटीचे शो सुरू जाले. तेतूंतल्यान कितलेशेच एका परस एक खडेगांठ तियात्रिस्ट फामाद जाले. तेंची नांवां हिंगा घेयना, तुमी जाणात ती सगळीं. पूण ल्हव ल्हव लोकांक तियात्रांतले रोड सायड पड्डो उडोवन केल्ले विनोद चड आवडूंक लागले. तेका ते सायड शोय म्हणटाले. तेतूंतल्यान तियात्रूय बी विनोदी चड आनी सामाजीक उणो असो जावंक लागलो. सगळेच तियात्र फकत विनोदान भरिल्ले आसताले अशें न्हू. कितलेशेच नवे नवे प्रयोगूय जाताले. कला अकादमीचे तियात्र सर्तींतले तियात्र वेगळेच आसताले. तोमाजीन बाब कार्दोस तर तेतूंतलो पायोनियर. पूण ते वेवसायीक पावंड्यार चलनासले. जी गत कला अकादमी सर्तींतल्या कोंकणी नाटकांची तीच ह्या सर्तींतल्या तियात्रांची जाल्ली. इतले म्हणसर 1980चे दशक सुरू जातना रोजफन्सान थापोट ह्या तियात्रांतल्यान तियात्राचें स्ट्रक्चर बदलपाक सुरवात केली. ते तियात्र चल्लेय बी. रोजफन तर सेंच्युरी किंग जालो. 100 प्रयोग करपी तियात्र एकार एक येवपाक लागले. रुजार रॉड्रिक्सान कातारान आशिल्ले नॉन स्टॉप ड्रामा सुरू केले. ते कांय तेंप चल्ले. वो कांय प्रमाणांत मराठी थिएटराचोय प्रभाव आशिल्लो. प्रिन्स जाकोबान तर सई रे सई हे मराठी नाटकच तियात्र करून माचयेर हाडलें. तेंय उपाट चल्लें. ह्याच 1980च्या दशकांत तियात्राच्या माचयेर आनीक एक देखदिणो प्रयोग जालो. एकूच रस्तो हो एम बॉयराचो तियात्र. एक हिंदू कुटुंब आनी एक क्रिस्तांव कुटुंब हेंची काणी. आनी थिंगा ताणें माचयेर हिंदू कलाकार हाडून नाचयले. तो तियात्र आक्कांताचो चल्लो. मागीर त्या तियात्रांत काम करपी उल्हास बुयांव आनी प्रेमानंद सांगोडकार हेणीय तियात्र काडले. प्रेमानंद लोटलीकार तर तियात्रिस्ट म्हणून आजूय गाजता. लोक हिंदू कलाकारांकय दाद दिवंक लागले. पूण तियात्राचे हे प्रयोग हिंदू प्रेक्षकाक तियात्रा वाटेन ओडपाक शकले नात. उपरांत 21वा शेंकडो येयसर तियात्राचें स्वरूप बदलपाक लागलें. तें चड विनोदा कडेन वचपाक लागलें, म्हळ्यार कॉमेडी. दुसरे वटेन टीव्ही वयलें दूरदर्शन, वेगवेगळे खाजगी टीव्ही चॅनल्स, देशा भायले चॅनल, सॅटेलायट चॅनल, रियलिटी शोज, OTT प्लॅटफॉर्म हेतूंतल्यान एका परस एक बऱ्यो कलाकृती लोकांच्या घरांनी पावंक लागल्यो. तेका लागून तरणाटो प्रेक्षक तियात्र पळोवपाक वचपाक फाटीं फुडें जावंक लागलो. हे अशे सगळे फाटभुंयेर आज राजदीप नायकाचो गांव जाला जाणटो हो नवो प्रयोग सुरू जाला. आमकां पोजडे विनोद नाकात, देसेंत विनोद जाय. आमकां सामाजीक विशय जाय अशें सांगीत क्रिस्तांव प्रेक्षक तेंच्या नाटकाक गर्दी करपाक लागला. आनी दुसरे वटेन ह्या नाटकांक हिंदू प्रेक्षकूय तिकेटी काडून वचपाक लागला. ते भायर मुसलमान लोकूय. तियात्र आनी नाटक एकठांय येवपाक लागला. ह्या दोनूय समाजाची सुखदुख्खां एकठांय करपी विशय लोकांक आवडपाक लागल्यात. नाटकांतल्या नव्या नव्या प्रयोगांक लोक बोल्सांतले दुडू मोडून प्रतिसाद दिवंक लागल्यात. हे बदलते परिस्थितीचेर आतां नाटकां आनी तियात्र करपी कलाकारांनी विचार करपाचो वेळ येयला. खंयच्याय एका समाजाक न्हू तर गोंय आनी गोंयकाराक मदीं दवरून म्हणजे सेंटराक दवरून नाट्यकृती उबी करीत जाल्यार हिंदू, क्रिस्तांव आनी मुसलमान समाजांतले प्रेक्षक दाद दितात. हें आतां दुबावा भायर वचून सिद्ध जालां. ते दिश्टीन जर पावलां मारीत
जाल्यार तिकेटी काडून थिएटरांत येवपी सगळ्या धर्मांचो प्रेक्षक तांकां मेळपाक शकता. थिएटराच्या इकॉनॉमिक्साचो हो नवो फॉर्म्युला. निमणें नाटक म्हटल्यार थिएटर आनी तियात्र हें उतर थिएटरांतल्यानच येलां. ही गजाल मतींत घेवन गोंयांक नाटकाचे घातिल्ले हे वाटे जर एक जायत जाल्यार नाटकाच्या मळार एक नवी क्रांती जावंक शकता. आनी हय, ते दिश्टीन राजदीप नायकाचे गांव जाला जाणटो हें नाटक गेम चेंजर जावंक शकता.